इजायास डी. प्रकासनी सर्वेस्पराची मनसुबी चॅप्टर 24. ओ पळे सर्वेस्पर प्रिथुवेचें निसणटन कोत्ता, तिका ओसाड करून सोडटा, तिका कुरूप करता, तिचेर जियेतल्यांक जळींमळीं शिंपडायता. याज्ञिकांक तशेंच साद्या लोकांक, धनयांक तशेंच गुलामांक, धनिणींक तशेंच चाकरणींक, विकतल्यांक तशेंच विकतें घेतल्यांक, उश्णें दितल्यांक तशेंच उश्णें घेतल्यांक, रीण दितल्यांक तशेंच रीण काडटल्यांक, सर्वेस्परान फर्मायलां तशें पृथ्वेचें घट्टान जातलें तें जातलेंच, तिची लुटणी जातली ती जातलीच. पृथ्वी दूख करता, ती सुकोन वेता, संवसारांतलो कुलिवंत लोक बावोन सोडोन वेता. तिचेर जियेतल्यांच्या पांयां तळा पृथ्वी बश्टल्या, कारण तांणी समूर्त माडयली, कायदो तोडलो, सासणीक करार मोडलो. देखून शिराप पृथ्वेक गिरासता आनी तिचेर जियेतल्यांक ताची खास्त भोगची पडटा. ह्या पासत पृथ्वेचीं मनशां लासोन गेल्यांत आनी भोव थोडीं अजून उरल्यांत. निसणटन जाल्ल्या शारा विशीं गीत. नव्या सोऱ्याक बुलोच ना, दाकवेल सोडोन वेता. संतोस भरीत आसलीं तीं काळजां आतां हास्कार सुस्कार सोडटात. धोलक्यांचो खुशाल आवाज बंद पडलो, मौज मारतल्यांचो साद थांबलो, विण्यांचो खुशाल नाद बंद जालो. आतां सोरो पियेतना कोण गितां गायनात? बेबद्यांक सुंड्यांक पर्यान फेणी आनी कडक सोरो कडू लागतात. लुटलोल्या शाराचो भोंग जाला, दर एका घराचें दार बंद आसा, कोणाच्यानूच भितर वचूंक जायना. सोरो ना म्हणून भायर रस्त्यांचेर विलाप करतात. संतोस म्हणल्यार सारको नाच जाला. आनंदाक देसांतलो भायर घाल्लो, शारांत फकत शेंकारो, दारवंट्याचो जाला चुरो. जशें जैतुना झडूनच्या वेळार जाता आनी जशें दाकांच्या पिका समयार दाको काडून जाल्या उपरांत घडटा, तशेंच पृथ्वेर राष्ट्रां मदें जातलें. तीं आपली तालो उबारतात, आनंदान गायतात, अस्तमते थावन तीं सर्वेस्पराची थराय वाखाणटात. अशेंच उदेंतेक तुमी सर्वेस्पराक महिमा दियात. दर्यांतल्या जुंव्यांचेर इस्रायलाच्या देवाची, सर्वेस्पराच्या नांवाची किर्ती गाजयात. पृथ्वेच्या शिमा थावन असलीं गितां आमकां आयकूंक येतात. जो देव दया करून नितीवंत ताका महिमा. निमाणें झूज. पूण हांव म्हणटां, कसले मन दग्द वळवळे, कसले दग्द वळवळे, कितलो म्हूण हांव धोल्लिरो. घातकी मनशां घात घेतात, कसलें म्हूण घातकेपण ह्या घातक्यांचें? पृथ्वेचेर रावतल्यांनो, तुमकां फकत कांपेरो, खोंड आनी फास. जीं कोण कांपेऱ्याची किल्लंच आयकून पळोवन वेतात तीं खोंडांत पडटलीं, आनी जीं कोण खोंडांतलीं उठून भायर सरतात तीं फासाक सांपडटलीं. हय, मळबाच्यो माणसो उगडटल्यो आनी प्रिथुमेची बुन्यादूच कांपतली. प्रिथूम फुटून तिचे जातले कुडक्यान कुडके, प्रिथूम फांटून फालोन वेतली, प्रिथूम कडकडटली आनी कांपतली. एका बेबद्या भाशेन प्रिथूम लोकतली, एके खुमटे भाशेन ती आलतली. तिच्या अपराधांचो भार इतलो जोड तिका लागतलो की ती सकला पडटली आनी परतून कदींच उठची ना. त्या दिसा सर्वेस्पर खास्त लायतलो, मळबार मळबाच्या फौजांक, पृथ्वेर पृथ्वेच्या राजांक तांकां तो जमा करतलो. एके अणकारखणींत कैदी करतलो, बंदखणींत धांपून दवरतलो आनी खूब वर्सां उपरांत तांकां शिक्षा लायतलो. चंद्रीम लजेन आपलें तोंड धांपतलो. सुर्याकूय लज भोगतली, कित्याक शियोनाच्या दोंगरार आनी जेरुजाल्यांत सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर राजवट चलयतलो आनी तांच्या म्हालगड्यां मुखार ताची म्हयमा परजळटली.